जेजूचा अवी बापूय वर्साच्या वर्सा पास्काची पोरबीक जेरुजलेक वेतालो आनी तो 12 वर्सांचो जालो तेन्ना ती पोरबीक सदांचे भाशेन जेरुजलेक गेली आनी पोरबीचे दीस सरले उपरांत पुत्तून येताली तेन्ना आवय बापाय कळो नासतना भुरगो जेजू जेरुजलेंत पाटी रावलो पूण तो वाटेच्या सांगाती बरोबर आसतलो म्हूण समजून ती एका दिसाची वाट चलून आयली आनी सोयऱ्या दायऱ्या आनी वळखीच्या लोकां मदीं ताका सोदलो तो मेळना जातूच ताका सोदीत सोदीत पुत्तून जेरुजलेक गेली आनी 3 दीस उपरांत शास्त्र्या मदें बसून तांचे आयकून आनी तांकां विचार करून आसलो तसो तांकां मेळ्ळो ताचे आयकताले तांकां समेस्तांक ताच्या गिन्यानाचे ताच्या जबाबांचे मोठे अजाप दिसताले ताका थंय पडून ती अजाप जाली आनी आवयन ताका म्हणलें पुता तुवें आमकां अशें कित्याक म्हूण केलें पळय खोती उस्के काडून तुजो बापूय आनी हांव तुका सोदूंक पावल्या आनी ताणें तांकां म्हणलें तुमी कित्याक म्हूण म्हाका सोदतल्यात तर म्हज्या बापायच्या घरांत हांवें आसूंक जाय म्हूण तुमी नकळो आसल्यात पूण तो उलयलो तें तांकां समजलें ना आनी तांचे बरीं तो नजारताक गेलो आनी तांकां खालतो रावलो ताची आवय हें सगळें आपल्या खालदान सांबाळून दवरताली बाबण आयज पवित्र सभा भाग्यन जुजे मारियेचो पोती हाची परब समारंभता ताचें ओगेपण ताची खालतीकाय ताचें विस्वाशीपण कशे परेन ताणें आपल्या पुताक आनी सायबीण मायक विस्वाशी रावलो हें आमकां आयकूंक मेळटा तो उलयलो आमकां आयकूंक मेळना पूण हीच आमी देख घेवया खालतीकायेन जिवीत जेवया ओगेपणान जिवीत जावया विस्वासान जेवया